कडवलपालकर. थिवी ज्या जाग्यान ही युनिव्हर्सिटी येता त्या युनिव्हर्सिटीचें नाव वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटी म्हणून. इट इज कमिंग इन द लँड सर्वे नंबर 88/1 आनी ही आख्खो जागो कोणाचो एट मेजरींग अरावंड 2 lakh कोणाचो जागो कोमनीदादचो. आतां ही भिवपाची गरज ना, कित्याक सांग अजून पर्यंत जागो वचूंक ना, पण वो वचच्या पयलीं झगडचो पडटलो. एक गजाल म्हाका विचारपाक जाय, हें सगळें आतां IPBच्या अंडर जावपाचें थारलेलें आसा. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड 2014 सालान स्थापन जालो. ताजें उद्दिश्ट कितें आशिल्लें की भायले इन्व्हेस्टमेंट गोंयांत हाडप आनी गोंयांत उदरगत करप. कशा पद्दतीन तर आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक जॉब दिवन. आतां ही जी युनिव्हर्सिटी कितें येता पळय तातूंत डिफरंट कोर्सीस आसा. प्रेसवाल्यांनी उलोवचें न्ही म्हणून थंयसर खंय प्रेसाचो एक कोर्स आसा. आतां मेडिकल स्टुडंट आसा, मेडिकलाचो एक कोर्स आसा. पण प्रामुख्यान प्रेसवाल्यांनी थंयसर बोवाळ करचो न्हू. आनी जे कोण नवीन प्रेसवाले इच्छूक आसा प्रेस रिपोर्टर जावपाक किंवा एडिटर जावपाक, तांच्यांनी थंयसर एडमिशन घेतलें की पावतू सा, हाज्या फुडें बोवाळ कोणी काडप ना. आतां मजा अशी म्हळ्यार आमचो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जो गोंयांत आसा आनी नॅशनलाकूय आसा, मजा म्हणजे अशी जितले हे भायले भुतां जी आसा पळय ती गोंयांत पावता. कित्याक पावता? लास्ट टायमूय हांवें सांगलां, तांकां वरद हस्त, तांकां जो आशिर्वाद आसा पळय तो माननीय आमचे देशाचे प्रधानमंत्री बाब नरेंद्र मोदी. आनी तांकां रक्षण दिणारे कोण तर देशाचे आमचे होम मिनिस्टर बाब अमित शाह. आनी ह्या गोंयांत तांचें पालन पोशण करणारे आमचे प्रमोद सावंत सरकार. म्हाका इतलेंच विचारपाक जाय गोंयकारांनो, हे प्रत्येक वेळार जेन्ना विशय निर्माण जाता असले, जेन्ना जमीन खावपाचे, आनी जमीन खावपाचे विशय कशा पद्दतीन सिस्टमॅटीक, म्हणजे मात सुद्दां हेवटेन पीन तोपली जाल्यार तुका आव करप ना तुवें, पण तें सिस्टमॅटीक जावपाक जाय. मागीर तें खंय तरी कोर्टान मॅटर पावपाक जाय. आनी कोर्टान मॅटर पावल्या नंतर म्हणप कितें? मॅटर इज सब जुडीस. म्हळ्यार तुवें उलोवप ना, ना तुवें करप ना, तुवें करप ना. लक्षांत दवरा, थिवी हो एकदम सुंदर निसर्ग रम्य एकदम एरिया, ज्या जाग्यार अजुनूय गोंयकारपण शाबूत आसा. जर हे असलें कितें आयलें जाल्यार थिवीकारांनूच तुमी विचार करा. गोंयकारपण म्हणून अजून कितें उरपाचें आसा जाल्यार तें सांबाळून दवरा. आनी असल्यो जर युनिव्हर्सिटी येता अशें जर म्हळें जाल्यार लक्षांत दवर, गोवा युनिव्हर्सिटी आमची वायट ना. हांचे कडेन बोल्सान पयशे ना मरे ती रिपेर करपाक. सादो थंयसर रस्तो जर वता युनिव्हर्सिटी कडेन न्हय, हे जे व्हडले पोर्ट होल पडल्या ते कोण आजो करतलो म्हजो? रिपेर करा. मागीर अशें सांगू नाका भुरग्यांक थंय शिक्षण बरें मेळना म्हणून आमी नवी युनिव्हर्सिटी हाडल्या म्हणून. आतां जे नवीन कोर्सीस थंय करपाक जाय पळय ते एज्युकेशन मिनिस्टर आमचो आज कोण आसा? प्रमोद सावंत. ताणें थारोवंक जाय न्ही. आनी तूं रोखडोच रेडी जालो मरे. IPBचो चेअरमॅन तूं, एज्युकेशन मिनिस्टर तूं, म्हणजे परमिशनां सगळीं तुवेंच दिवप. म्हणजे कितें खबर आसा? तळ्यान तळूय तुजे तळेय तुगेलें आनी मळ्यान गेलो मळेय तुगेलें. आतां मदीं कोण उरल्या? आमी उरल्या मरे ग्रास. गोंयचे लोक लक्षांत दवरा, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आनी तांचो मुख्यमंत्री गोंयच्या लोकांक ग्रास समजता, तांकां पांयां तुडोवपाक सोदता. हाजो मातसो अंदाज घेया फुडें कितें करपाक जाय तें. आमी परत हे तिगूय जाण येवन बोवाळ मारपाक ना. आतां बोवाळ मारून मारून काळीज तोंडांच्यान भायर पडपाची शक्यता आसा. त्या खातीर हांवूय स्लो उलयतां, पण तुमचो आवाज मोठो जावपाक जाय घरांच्यान भायर येवन. धन्यवाद.